दोंगरावयलो प्रसंग 5वो अध्याय। लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो। थंय तो बसून आसता ताचे शीस ताचे सरशी आयले। तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो। 8 भागी। आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी, सर्गींचे राज तांचें। रुदान करतात ती कितली भागी, देव तांकां बुजयतलो। सादी बोडी कितली भागी, पृथ्वी जातली तांचे दायज। देवाची खुशी करूंक भुकेतात आनी ताणेतात ती कितली भागी, ती दादोशी जातली। दया दाखयतात ती कितली भागी, तांकां दया मेळटली। नितळ मनाची कितली भागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो। समाधान हाडूंक वावुरतात ती कितली भागी, तांकां देवाची भुरगीं म्हणटले। निती पासत दगदणी भोगतात ती कितली भागी, सर्गींचे राज तांचें। मुजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, दगदणी भोगूंक आनी सर थरांची गडपाकन तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी। संतोष आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गा राज्यांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा। तुमचे आदीं आसल्या प्रवाद्यांकय तांणी तशेंच दगदिल्यात। मीठ आनी उजवाड। तुमी पृथ्वीचें मीठ। मीठच जर अळणी जालें तर कित्याक ताका खारसाण दिवची। भायर उडोवंक आनी पांयां तळा मस्तूंक शिवाय हेर कित्याकय ते उपकार ना। तुमी संवसाराचो उजवाड। दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उरना। कोणूय मनीस दिवो पेटोवन कळशेपंदा दवरिना, बगर घरांत आसलेल्या समेस्तांक उजवाड जायसो दिपोवणेर दवरता। तसोच तुमचो उजवाड मनशां मुखार परजळूं, ते तुमच्यो बऱ्यो करण्यो पळोवन आनी तुमच्या सर्गींच्या बापाक महिमा दिवं। नियमशास्त्रा विशयान शिकोवण। नियमशास्त्रा वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतिनाकात। रद्द करूंक न्हय, बगर तें संपूर्ण करूंक म्हूण हांव आयलां। सतत हांव तुमकां सांगतां, आकाश आनी भुमी सर पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांत तें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वेचो ना। देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतले एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्यांक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हूण लेखतले। पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकय पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत वर्तो म्हूण लेखतले। देखून हांव तुमकां सांगतां, शास्त्री आनी फारिजेवांचे धर्मदिश्टीप्रास तुमची धर्मदिश्ट चड बरी जाल्ले खरीत, तुमी सर्गींच्या राज्यांत रिगची नात। रागा विशयान शिकोवण। आमच्या पुर्वजांक सांगल्ले तुमी आयकलां, जिवेशी मारी नाका। जो कोण जिवेशी मारता ताका नितीसभेचे जडतेक उबो करी जाय। पूण हांव तुमकां सांगतां, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताका नितीसभे मुखार हाडी जाय। आनी जो कोण आपल्या भावाक आरे पेद्दा म्हणटा ताका सानेद्रीन सभे मुखार हाडी जाय। आनी जो कोण ताका आरे पिश्या म्हणटा ताणें हेमकोंडाच्या उज्यांत लासूं जाय। देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वयतना जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हूण तुका उगडास येत, तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड। पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, उपरांत फाटीं येवन तुजी काणीक भेटय। तूं आनी तुजो वादी कोर्टीचे वाटेर आसतनाच ताचे लागीं राजी जा, नाजाल्यार वादी तुका निती करता अधीन करीत आनी निती करत
तुका पर्यांच्या हातान दीत आनी तुका बंदेंत घालतीत। सतत हांव तुका सांगता, पयशाक पयसो फारीक करीसर थंयच्यो तूं भायर सरच्यो नाय। प्रद्वारा विशयान शिकोवन। प्रद्वार करिनाका म्हूण पुर्वजांक सांगल्लें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, जो कोण खोटे आशेन एक स्त्रियेचेर दीस लायता, ताणें आपल्या काळजान तिचे कडेन प्रद्वार करणेय जाला। तुजो उजवो दोळो तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कोंकून काड आनी पयस उडय। तुजी सगळी कूड हेमकोंडांत घालन काणगेवचे प्रास तुजो एक विसवो तुवें होगडावन काणगेल्लो अदीक बरें। तुजो उजवो हात तुका पातकाक ओडटा जाल्यार तो कातरून काड आनी पयस उडय। तुजी सगळी कूड हेमकोंडाक वेचे प्रास तुजे कुडीचो एक विसवो तुवें होगडावन काणगेल्लो अदीक बरें। लग्नाबांद मोडचे विशयांत। ह्या शिवाय अशेंय सांगल्लें आसा, कोण तरी आपले बायलेक सोडता ताणें तिका वेगळाचार पत्र बरोवन दीस जाय। पूण हांव तुमकां सांगता, व्यभिचारा शिवाय दुसऱ्या खंयच्याय कारणान आपले बायलेक सोडता तो हर एकलो ती प्रद्वारीण जावंक कारण जाता, आनी जो कोण अशें सोडलेले लागीं लग्न जाता तोय प्रद्वार आधारता। परमाणा विशयांत शिकोवन। पुर्वजांक सांगल्लें तुमी आयकलां, सपूत घालन दिल्लें उतर मोडिनाका आनी सर्वेस्परा मुखार आन घालन बासयलें फारीक कर। पूण हांव तुमकां सांगता, सपूत घालचोच न्हय, आकाशाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक देवाचें सिंहासन तें। भुमीच्यान सपूत घालिनाकात, कित्याक देवाच्या पांयांची मणय ती। जेरुसलेमाच्या नांवान सपूत घालिनाकात, कित्याक वडरायाचें शहर तें। आनी तुज्या माथ्याच्या नांवांनी सपूत घालिनाका, कित्याक एकच एक केस धवो वा काळो करूंक तूं सकनाय। तुमचें उलोवणें जायजय वय वा न्हय हाचे प्रास चडीत कितेंय आसल्यार तें देंवचारा थावन येता। फारीकपणा विशयान शिकोवन। दोळ्याक दोळो आनी दांताक दांत अशें सांगल्लें तुमी आयकलां, पूण हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावनाका। कोणीय तुज्या उजव्या पोल्ल्यार थापड मारीत जाल्यार घुंवून तुजो दावो पोलोय ताका दाखय। कोणीय तुज्या दगल्या खातीर तुजेर दावो मांडीत जाल्यार तुजो शेळोय ताका व्हरूंक सोड। कोणय अधिकारी तुका बळ करून एक मैल चलूंक करीत जाल्यार ताचे सांगाता 2 मैलां वच। तुजे लागीं मागतल्याक दी आनी तुजे लागीं उसणें दी म्हूण मागतल्याक पाट परती नाका। दुस्मानांचो मोग करचे विशयान शिकोवन। अशें सांगल्लें तुमी आयकलां, तुज्या पेल्याचो मोग कर आनी तुज्या दुस्मानाचो द्वेश कर। पूण हांव तुमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा आनी तुमकां दगदितल्या पासत मागा। अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यात। तो आपलो सुर्यो जशें बर्याचेर तशें खोट्यांचेरय उदेसो करता आनी जशें भाग्यवंताचेर तशें पातकांचेरय पावस वोत्ता। तुमचो मोग करतल्याचो मात्र तुमी मोग करतात जाल्यार कितें प्रतिफळ तुमकां मेळत म्हूण चिंतात? तितले सुंकागारय करतात न्हय? तुमच्या भावांक मात्र तुमी सलाम करतात जाल्यार हेरा प्रास कितें वर्ते तुमी केल्ले परी जालें? अनभावर्ती लेगून तितले करतात न्हय? तर जसो तुमचो सर्गींचो बाप सर बरो तशी तुमी जायजय सर बरी।